मुखेल वोळ दोनपारच्या वेळार स्वर्गार थावन ओचीत वोड उजवाड म्हजे भोंवती पोरजोडलो तेन्ना हांव जमनीर पडलो. नियाळाक आदार. जायते पावटी बरें करून आमचेर वायट येता आनी असल्या वेळार आमकां कांयच समजना. देव पासून ह्या संवसारांत ना काय दिसता. आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सवे इश्टां आनी शेजाऱ्यां सवे आमकां अशेंच घडटा. मोगान आनी विस्वासीपणान वागतलो इश्ट वो शेजारी अशेंच करता. निराशीपणाचो वेळ आमचेर येता, पूण देव हें सगळें पळयता आनी कांय काळा मदें हें सगळें सोंपोवन वायट केल्लो मनीस आपुणूच लागीं येवंक लागता. वायट करतल्या मनशाक देव बऱ्याक वेंचून काडटा. सावलूचेर आमी नदर मारल्यार जमनीर पडटाच सावलूची नवसोरणी जाता. सावलू इतलो धारूण मनीस जेजूच्या पोरजोळान सगळोच मुदार जावन जेजू सावलूक न्हय फकत भायले नवसोरणेन भरता, बगर भितरले नवसोरणेन भरून पवित्र सोबेची कामां फिस्कुटायलेली ती आतां जेजू परत ताचे कडल्यान करूंक ताका पाठयता. शुभ वर्तमानांत जेजू बरी खबर पोरकटूंक आमकां उलो करता. बरी खबर मानून भावार्थ धरून पवित्र स्नान घेतात ती आपले तारोण जोडटली ना ती खास्तीच्या फर्मणान लासतली असो आमकां निरोप दिता. जॉबा भाशेन बरें वायट सगळें देवा कडल्यान येता म्हूण सत मानून भावार्थान म्हजें जिवीत जियोंक हांव वावुरतलें. म्हजो थाराव सर्व भोंवती दिसतल्या मनशांचेर न्हय, पूण दिसनासलेल्या पदवेदार देवाच्या उतराचेर पातयेवन हांव जियेतलें.